हॅलो फ्रेंड्स, कशी आहे तुम्ही? आणि आय होप तुम बरी आसाय म्हणून. आणि आता आम सद्या भायर सरले आमी वयताय वेर्ना. मागे धाकटे बाबा गेल्या गोडमा थिंग वयताय. तेगे व्हडले बायगे बर्थडे आहा आयज. सो आतां आमी थिंग वयताय आनी मागीर थिंग पावले म्हणटरी मेळटा तुमकां. ओके, चोय ते सगळे फाटल्यान बसले. It's a prayer song like the way you could start. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Sophia. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear. Happy birthday to you. आता आमी पावली घरा म्हणल्यार उडो पावलोली. ओके, आनी चयता आयज कसली रेसिपी हाडपा ती मागीर दाखयता तुमकां. ओके, चल बरें. हेचे आमनू 8 चिली घेयल्याय आनी 1 kg तेडणी घेयल्याय. आता ती आमी क्लीन वॉश करून ती कट करताय. आतां आमी एक तेडण्याचे आमी 4 पीसीस केले आनी चिली आमी अशें करून कट केले एक एक. आनी तुमकां समज चड तीख नाक जाल्यार तुमच्यान उणी करपा जाताय. आतां आमगे कट करून जालें. आतां आमी तेका 1 स्पून सॉल्ट लायला आनी तें ओवरनायट आमी तशें दवरलां लायन, तें मीठ लायन दवरून. आनी नॅक्स्ट मॉर्निंग आमी तें सुकोवंक घायलें.
ओके इट्स आतां आमगे ड्राय जालीं दोनूय पाट ड्राय केल्याय ती आमी आतां आमी गार्लीक जिंजर आनी चिली जितली गार्लीक घेता तितली जिंजर घेवपाचें आनी चिलीज तुमकां जाय तितली घेवपाच्यो आनी हाचो पेस्ट केला आमी सेपरेट केला एक पाटी मागीर तो मिक्स केला दोनी मिक्स केले गॅसीचेर मागीर एक आयदन दवरला आनी तितून तेल घायला आनी ती जी तेडणी आहलो न्हू तितून फ्राय केली हांवें तितून पयलीं तेडणी घायलें ती बरी फ्राय जाल म्हणटोरी आमी तितून तो जिंजर गार्लीक आनी चिली पेस्ट घायला तुमकां जाय तितलो घालूंक जाता आतां देखून तुमच्यान समज तुमकां उणो जाय जाल्यार उणो घालपाक जाता चड जाय जाल्यार चड घालपाक जाता तितून मागीर टर्मरीक पावडर घायला आमी तितून एक स्पून धाकटें स्पून असो टर्मरीक पावडर घायला तो भाजला बरो तितून आनी मागीर स्वीटनसा तुमकां जाय तितून शुगर घालूंक जाता चड जाय जाल्यार चड जाय थोडी जाय जाल्यार थोडी करूंक जाता तें मिक्स करपाचें आनी टेस्ट करून चोयपाचो तुमकां समज सॉल्ट जाय जाल्यार तुमच्यान सॉल्ट एड करूंक जाता सॉल्ट घायला 1 स्पून आमी मेथी घेयल्या ती तेलां मातशी भाजल्या आनी क्रश करून आमी ती मेथी घेयल्या सांसव घेयली न्हय ओन्ली मेथी घेयल्या आमी हितून घायला आतां लास्ट मागीर आमी न्हू तितून करी लिव्स घायले करी लिव्स घालून एक 5 मिनटान अशें बंद करपाचें मागीर रेडी ओके तुमी ट्राय कराय आनी म्हाका सांगाय कशें जालें तें आनी शूट करूं ना हांवें ओके सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग थँक यू फॉर वॉचिंग माय व्हिडियो